Following a recent Rottweiler attack in Badem, the Asgaon Panchayat has issued a public notice prohibiting owners of certain breeds, including Rottweilers and Pit Bulls, from allowing their dogs to roam freely in the public areas. Violators will face penalties. Sarpanch Hanumant Naik stated that the measures aims to prevent similar incidents, citing the January 21 attack on Vinil Salgaonkar, who sustained leg injuries. पोसपाचे न्हू लोकांक काय आमी सांगू शकना न्ही पोसू नाका म्हणून तो म्हणटा हांव मुगे आनी पोसता तुका कितें आसा तुका कितें त्रास जाता काय म्हणटले अशें लोक मागीर परती झगडटात ह्या लोगी पूण लोकांक त्रास करता जाल्यार पोसूंक कळना आतां पंचायतीन काय पयर कोणा विनील साळगांवकर आसागांव तो भुरगो चाबला हय चलता ते सुजाता बस चलता तांगे कुत्र खंयचो तेकाच लागून पंचायतीन एक कायदो काडलो हेचेर तुमचें मत कितें बरें केलें पंचायतीन हय बरें केलें खरें कारवाय करपाचीच कारवाय करपाची कित्याक हे लोकांचे जीव आज भुरगो तो येदोड गेलो पळय ते पूण थोडी लोकांक सांगत ते अशें करनाका पोसू नाका मागीर तुमी दितात झगड्याक आमच्या जातल्यान ते केलें जाल्यार मागीर झगडी न्हू रे आतां समज असो तुमकां जर आतां तुमी जाणटी तुमकां जर चाबलो बीन जाल्यार अशें तेच म्हणटली तशें कारवाय केल्ली बरी कारवाय केली ओगी रावची ना ते आणि आमच्या सारकेल्यान सांगो म्हणजे तांकां वायट दिसता पंचायतीन सारकेल्यान दुसऱ्यान कोणें सांगत जाल्यार ते रेडी जातले कुत्रे पोसूंक उपकारना आनी दुसरें कितें कोणें पोसला ताका ताणें आपल्या घरानूच बांदून दवरूंक आनी ताजेर केअर घेवंक जाय आतां समज ताज्या घरा लायनी कोण दारार आयलो तो त्या कुत्र्याक भितर घालूंक जाय आनी दुसरें कितें ताजो केअर घेवंक जाय जर हो रस्त्यार सोडल्यार बरें न्ही तें तुमकां कितें दिसता की अशें कुत्रे खंय पोसपाची गरज आसा सारकें बंद करपाचें कितें म्हणून अशें बंदूच करपाचें बंद करपाचें बंद करपाचें म्हणजे आयज पंचायतीन जो स्टँड घेतला तेजेर तुमचें मत कशें आहा पंचायतीन बरो स्टँड घेतलो आयकलें पंचायतीन कितें वायट करूंक ना पंचायतीन बरें केलो आनी दुसरें कितें तो आतां आमच्या सामकार हो पळय हो सुडा तो रेबीस जालो सामकार बसला तो आयकलें तें एनिमल रेस्क्यू कांय करिना चोलें न्ही कित्याक पंचायतीन खूब लेटरां धाडली आनी आमी ग्राम सभान उलयलेले हे एनिमल रेस्क्यू कांय करना लोकल हेचेर हांव आतां थोड्यांक पोसलेले आसा थोड्यांक पळयल्यार त्या कुत्र्याचे मातशें केअर घेवचें आनी जर चावले जाल्यार तेणे गव्हर्मेंटान सर्कुलर काडूंक आसा की जर हे काडीत जाल्यार ते ओनर आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द डॉग्स ते जो एक्सपेंड जाता पळय ते कोणाक चावलो पळय ते टोटल एक्सपेंड वील फॉल फ्रॉम द जो कोण पोसता तेच्या घेता घालायचे गव्हर्मेंटान सो कोणी जर पोसल्यात कित्याक म्हाज्या कडेन तो एक डॉग आसा पूण हांव काय कंपना भायर घालिना हांव केअर घेता पूण तशी केअर घेवपाक जाय कोण आहा ते आमकां खबर आहा पूण व्हडले गव्हर्मेंट व्हडले डिसिजन घेवंक ना तातूंत गव्हर्मेंटान सांगलां कितें नांवां रजिस्टर करता खंयच्या डिपार्टमेंटान तातूंत काय डिक्लेअर करूं ना गव्हर्मेंटान सांगलें फाटल्या एनिमल हजबंड्री मिनिस्टरांनी सांगलां निळकंठ हरंगळान सांगलेलें सगळ्याची कुत्र्यांची नांवां रजिस्टर करची म्हणून आतां खंय रजिस्टर करची काय तेणी अजून क्लियर करूंक ना हे हांवें पेपरार वाचलेलें ह्या फुडें म्हाका फुडें क्लियर केला खबर पूण अजून म्हाज्या नोटीसी घेवंक ना अच्छा आणि जर रजिस्टर करून आल्यार 50,000ची फायनय मारता म्हटलेली अशें म्हटलेलें पेपरार म्हटलेलें तेंच्यांनी ओके सांग ते डिपार्टमेंट कितें आहा तें चॅक करचें कित्याक खूब जाणां कुत्रे आहा ते असले कुत्रे खूब जाणां आहा तुमकां कितें दिसता अशें कुत्रे पोसप कित पर्यंत बरें आसा ना एक्चुली ते डेंजर म्हणजे ते सारके डेंजर एक्चुली पोसचे न्हू ते पोसचे न्हू कित्याक डेंजर आनी पोसले जाल्यार तेंच्यांनी एक दाराचेर नोटीस मारपाक डोंट कम इनसायड बिहेवियर ऑफ द डॉग बोर्ड तेंच्यांनी बोर्ड मारपाक जाय आनी अनलेस एक ग्रींग घेवपाक जाय आनी ग्रींग मारल्या शिवाय आनी भायर येयल्या शिवाय पब्लिकेन सुद्दां ते कंपाउंडान वचोंक मेळना तितके प्रिकॉशन घेवंक जाय अशा कुत्र्यांचेर कितें कारवाय जावंक जाय जे बेवारसी कुत्रे रस्त्यार भोंवतात ह्या अशा हेच्या कुत्र्यांचेर गव्हर्मेंटान कितें एक्शन घेवपाक जाय तशेंच आतां हे आमच्या आसगांव धाकटे आहा पूण ह्या आसगांव हांव पळयतां एक फॉरेनर एक आमच्या वळान 10 कुत्र्यांक जेवण घालता भायर रस्त्यार घालता ती 10 कुत्र्यांक तरी घालता तशें हांगा आमच्या सकयल हे वाड्याचेर एक बायल 10 कुत्र्यांक जेवण घालता भाजयेन घालता हे गव्हर्मेंटान हेचेर बंदी घालूंक पयली बाबा तूं जेवण घालता तुज्या घरान कंपाउंडान भितर घालता भायर रस्त्यार घालनाका आनी ते मागीर एका माझे खाण कमी जाल्यार ताका टांग वता खाखो करून लोक भियेता गाडी घालतात एक्सिडेंट जातात थंय खुबशे केसी आमच्या आसगांवान ते हे करून गव्हर्मेंटान पळोवपाक जाल्यार सरपंचान पळोवपाक पंचायतीन न्हू ते कुत्रे आतां खंय म्हणून व्हरपाचें म्हणजे खंय तांकां एक गव्हर्मेंटान आपूण खंय तरी
स्ट्रीट आउट करपाचें हांकां एक कितें जागो कितें गव्हर्मेंटान पळोवपाचें न्हू कितें करपाचें तें ही जी नोटीस काडल्या पंचायतीन ही खरीच आहा आनी आमी सगळे मिटिंगेक डिस्कशन करून ती नोटीस काडल्या. तेजेर आमचें अशें डिस्कशनूय जालां की सगळ्या वॉर्ड मेंबरांनी आपापली म्हणजे आपल्या वॉर्डान सर्वे करून कोणा कडेन हे जातीचे म्हणजे ब्रीड असले सुणे आहा ते आमकां इन्फॉर्मेशन दिवची आनी तेच्या उपरांत आमी तांकां नोटीसूय काडटले आनी तेंचेर मागीर कितें कायदेशीर एक्शन आहा ती घेतले. जर ते आयकना जाल्यार तेच्या पयलीं आमी तांकां नोटीस काडून तांकां सगळें पयलीं एक्सप्लेन करतले. पूण हांव खरेंच इन गोवा आनी गोमंतक टीव्हीक हांव खरेंच थँक्यू म्हणूंक सोदता की जी आमी नोटीस काडली ती लोकां मेरेन पावली एज अ पब्लीक नोटीस. पूण एक्झॅक्ट आमच्या मनान जें कितें आसलें तें आमी क्लॅरिफिकेशन दिवंक पावपूच ना. खूब लोकांनी आमकां फोन करूनय म्हणजे तांकां वायटूय दिसलें थोड्या लोकांक बरेंय दिसलें कारण हे इन्सिडंट आसगांवान चालूच आहा. सगळेच लोक रजिस्टर करून पावना. जेन्ना कंप्लेन रजिस्टर जाता तेन्नाच कळटा खंय तरी इन्सिडंट जाला. पूण हे सुणे अशे कितलेच चावत असतात आनी मेन म्हटल्यार जे सुणे जे घेवन पब्लीक प्लेसीर लोक भोंवतात आमी तांकां बंद कर म्हणना की तुमी सुणे पोसूं नाका अशें म्हणना. पूण कितें जाता ल्हान भुरगीं ट्युशनाची खंयसर सायडीक वयतात आनी जो ओनर सुण्यांक घेवन भोंवता तेच्या कडेन तो कंट्रोल जायना आनी ते सुणे मागीर ते भुरग्यांचे आंगार वयतात म्हणजे ते ओनरा कडेन कंट्रोल जायना. सो तेज्याच खातीर आमकां हे इन्सिडंट जाल्ले नाका तेज्या खातीर आमी ते अशेंच चिंतलां. तेन्ना आमी पंचायतीन आमची जी एक फाटल्या दिसांनी एक मिटींग आसली बॉडी मिटींग ते मिटिंगेन सेम इश्यूचेर आमचें डिस्कशन जालें आनी डिस्कशन जाल्या उपरांत बॉडीन एक डिसिजन घेतलें की आमची आसगांवची विलेज असल्या कारणान एक पब्लीक नोटीस करची कारण सगळ्याच लोकांक न्यूज वाचता जावं मिडियाचेर ते पळयता अशें नसता. म्हणून आमी एक डिसिजन पास केलें की जे आमचे पब्लीक नोटीस आहा म्हणजे पब्लीक प्लेसीस आहा थंय आमी हे हो जो इश्यू आहा की सर्टन डॉग आहा डेंजरस डॉग आहा आनी ते सारके मनशांक घातक आहा. कारण अंजुना एक भुरगो मरण पावलो आनी भुरगो मरण पावल्या उपरांत तेंचेर फॅमिलीचेर कसलो इफेक्ट जालो ते आमी सगळ्यांनी पळयल्लो आहा आनी आमी अशें चिंतलें की असलो इन्सिडंट आनी आसगांवान तरी जावपाचो ना म्हणून आमी एक डिसिजन घेवन आमी एक पब्लीक नोटीस काडली. पब्लीक नोटीस काडले उपरांत आतां अशें जाल्लें आहा की पब्लीक नोटीस सगळे जाण पळयतले अशें नसता. तेन्ना आमी कन्सर्न वॉर्ड मेंबर आहा आमचे आसगांव पंचायतीचे 7 वॉर्ड आहा तेन्ना आमी कन्सर्न वॉर्ड मेंबराक सांगलो की प्रत्येक मेंबरान आपल्या आपल्या वॉर्डान सर्वे करचे आनी त्या सर्वे करतना कसले जातीचे कुत्रे आहा ते इन्फॉर्मेशन आमकां हांगा हाडचे आनी ते ओनराचें नांव आमकां हांगा दिवचें. नांव दिल्या उपरांत आमी ताका ऑफिशियल नोटीस धाडटले आनी पंचायतीन तांकां कॉल आवट करतले. कॉल आवट केल्या उपरांत सविस्तर तेंची म्हायती घेतले आनी तांकां आमी पयले फर्स्ट सांगतले की जे कायद्या प्रमाणे तुमी डॉग पयले रजिस्टर करपाक जाय कन्सर्न डिपार्टमेंटान वचून. आनी हे सगळे प्रोसेस तर केले जाल्यार म्हाका दिसता असले इन्सिडंट कुत्रे जे मनशांक चाबता ते चाबचे ना. आनी म्हाजे एक मिडियाचे तर्फे तुमकां हांव सांगूंक सोदता असले जे डॉग आहा डेंजरस डॉग तेंच्यांनी हे डॉग सोडपाचे ना भायर. तेन्ना तांकां संडासाक व्हरता जावं पिसाब करपाक व्हरता तेन्ना तेंच्यांनी ते चेनीन घालून व्हरचे कारण ते डॉग एग्रेसीव डॉग आसता आनी ते लास्ट आपणाच्या ओनराक पासून कंट्रोलार करपाक जायना कारण तांकां इतको प्रेशर आसता आनी ते कशें आसता एवरीडे ते भितर आसल्या कारणान आनी आमी संडासाक तांकां भायर व्हरता तेन्ना ते मनशाक पळोवन एग्रेसीव जाता आनी ते ओनराच्या कंट्रोलान नासता चेनींग पासून ते आयकना. कारण म्हाजो एक रिक्वेस्ट आहा जेन्ना डॉग संडासाक तुमी व्हरतात पिसाब करपाक भायर व्हरतात तेन्ना तुमी कुत्र्याची काळजी घेवपाची गरज आसा.